Like, subscribe, and get notified. We want justice. We want justice. We want Justice. आमका जाय न्याय न्याय आमका जाय. आमका जाय न्याय न्याय आमका जाय. Goa Pradesh Mahila Congress demanded the Reservation for Women Bill to be implemented in the state of Goa. The further highlighted that crime rates against women have been rising and that there are no security provisions. The committee held a Nari Nyay Andolan, a women's justice march advocating for gender justice on Thursday at Panjim. गोवा सरकार पळयत जाल्यार मुद्दामून गोंयचे आतां उलयता कित्याक ह्या सरकारान अशे लोक बसलात तेंच्यांनी काल आमी त्या दिसा प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेलो तितून आमी सांगले की महिलेचे इतले शोषण जाता इतले अत्याचार जाता लास्ट इयर 367 केसीस जाल्यो रिपोर्टेड आनी तितून तेज्या मागीर सीएमाची प्रतिक्रिया जी आयकली तेंचे कमेंट ते स्टेटमेंट आयकून एकदम खरें अशें अजाप दिसलें. मुख्यमंत्री स्टेटमेंट करता की गोवा नंबर 1 रँकींग इन विमन सेफ्टी. हांव चित्ता म्हाका अशें सांगू अशें दिसता की मुख्यमंत्री खरे कसले तरी भ्रमांत जगता. तेंच्यांनी केन्ना तरी आपली गाडी सोडची आनी भायर रस्त्यार रातचे एक पासय मारून पळोवची. तांकां कळटलें की कशी दिसता तुमकां स्ट्रीट सुरक्षीत. पुलीस फोर्स ना, लायटी ना, रस्त्यार कॅमेरा ना. आमी हांगा आयज जमिल्ली आसा 33% रिजर्वेशन तेचे डिमांड करपाक जे बील पास जाला ते इम्प्लिमेंट करचे सरकार गव्हर्मेंटान. ताका लागून आमी हांगा जमिल्ली आसा. आमचो सरकार एक नारो घालता स्लोगन दिता आमकां. एक आसा सरकार तुमच्या दारी. म्हाका दिसना सरकार आमच्या दारी पावता कसो. आमी वयचे पडटा सरकाराच्या दारी. सेकेंड स्लोगन आसा हर हर गर्ल जल म्हणून. जल ना नळ आसा जल ना. ओके. सेकेंड इज व्हेरी नायस स्लोगन बेटी बचाव बेटी पढाव. ताचेर आमी एक बरो दिसता आयकूंक तो स्लोगन. बट तो कांयच फायद्याचो ना. जेन्ना आमची लेडीज भायर सरता तेन्ना आमकां इतले सुरक्षीत ना ती बायलां आमची की तांकां केन्ना घरा पावतली. सेफ्टी आसा काय ना ती. क्रायम रेट इतली वाडिल्ली आसा की आमी नको आमचे हें कितें रायझींग क्रायम कमी जातली काय हें जातलें पळय ते एवरी डे द क्रायम इज रायझींग. पूण मेन म्हणटा तें जेन्ना आमी बायलां कोणा कडेन प्रोटेक्शन घेवपाक वयता ती कोणा कडेन प्रोटेक्शन घेवपाक वयता आमी फर्स्ट चिंता पुलिसा कडेन प्रोटेक्शन घेवपाक. जाल्यार आमकां जेन्ना पुलिसा कडल्यानूच प्रोटेक्शन जेन्ना मेळना जाल्यार हो आमकां सरकार कसले आमकां म्हणटा की आमकां फूल प्रोटेक्शन दिता. पिंक फोर्स आसा म्हणून सांगला पयर आमकां एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आमच्या सीएमाचो की आमकां बायलांक फूल प्रोटेक्शन आसा. पिंक फोर्साचें आमकां प्रोटेक्शन आसा. खंयच्या पिंक फोर्साचें प्रोटेक्शन आसा तें तुमी म्हाका सांगा. खंयची तर गाडी पिंक फोर्साची तुमकां दिसत जाल्यार एक गाडी आसता बस स्टँडाचेर लोक तुमी जाणा the maximum I can say crimes can happen at the bus stand because there are several type of people there who are coming there कडपाक. आनी कितले टुरिस्ट आमच्या हांगा पणजेन भरलेले आसा चड करून पेंजीम चर्ची कडेन. पूण तो एक पिंक फोर्स आसता. ती पिंक फोर्सांतले 2 पीसी आसता 2 बायलो आसता पीसीच्यो आनी एक ड्रायव्हर आसता. तांकांय पळयात तुमी वचून थंय सिंगबाल पळय बूक स्टॉल आसा तांच्या सायडीक ते जीप सदांच आसता थंयसर. हांव रिक्वेस्ट करता तांकां थंय मोबायल तांकां एसीच्यो गाडयो दिता तुमी सुशेगाद बसपाक. तांकां तुमी मोबायल तांकां बसोंक थंय खेळपाक काय कितें करता तें आमकां खबर ना. तांकां एक कायल आनी एक तेलूय हाडून दिया भजी भाजूनी तांकां. तें आनीक बरें जातलें आनी सगळ्या लोकांक वांटूनी थंय कोण ते ट्युरिस्ट येता पळय तांकां.